भाई, जब मैं छोटा बच्चा था बड़ी शरारत करता था, मेरी चोरी पकड़ी जाती तब रोशनी देता बजाज. अकलेतलो गेलो कितें रे तूं सारको. तुजो मरे तुजें कॉन्सन्ट्रेशन ना तुजे सारकें. तुजो फोकस फक्त पयशे करपाचेर आसा. कितें रे आतां तो बाबडो रिपोर्टर इतले उमेदीन तुजी आतां बायट घेवपाक येयलो, इतले लांबसून येयलो, बरो मनीस तो, कळ्ळें तुका. हांवूय वळखता ताका. तर तूं ताका सांगता जॅपनीज गार्डनान रावता आनी कॉन्फिडन्स लेवल कितें रे तुजो सांगतना. हय ती जॅपनीज गार्डन, ती बामणावाडी बीच सकयली, ती बामणावाडी बीच. आनी थंय महादेवाचें टेंपल, महादेवाचें लिंग आहा थंयसर, लिंग आहा थंय. पूण दुर्गा मातेचें टेंपल मरे तें. हां, तुकाच मरे खबर ना कितें चल्लां तें आनी खंयच्या खंय कितेंचें कितें. हें केन्ना जाता खबर आहा मरे तुका. मनीस मरे पयशान घुसपाटलेलो आसता खबर आहा तुका, वकवकेपणां करपाक. तेजो लक्ष नासता, लक्ष नासता भाई, कळ्ळें तुका. आतां तूं जे कॉन्फिडन्सान ताका सांगलें न्हू, ताकाय बाबड्याक तें खरें दिसतलें. हां, हांव त्या रिपोर्टराक सांगपाक सोदता, सर ती बामणावाडी बीच न्हू, ती जॅपनीज गार्डन बीच. त्याच्या सायडीक मारीचे भाट आनी त्याच्या सायडीक शामाचे भाट. कळ्ळें तुका. सायडीक शामाचे भाट, मदीं ती जॅपनीज गार्डन बीच आनी सायडीक मारीचे भाट, अशे ते 3 लायनीन सारके आसा. आनी बोगदा म्हणटा, बोगदा न्हू, ज्या जाग्यार आतां नवें दत्तात्रेयाचें टेंपल बांदलां, कितें तेच्या फुडें ऑपोजीट एक खुरीस आहा, त्याच्या सकयल बामणावाडी बीच म्हणटात. आमच्या राजकारण्याक खबर ना, नॉलेज ना ताका. कित्याक नॉलेज ना, तर तो हांगासरलो न्हू. तो हांगासरलो न्हू, तो दाबोलेचो. हांवें परत परत सांगलां. कितें जालें, कितें तो पडलेलो मरे, तो रिपोर्टर सर, तो मरे रिणान पडलेलो. आनी रिणान पडलो मरे तो, आनी आमच्या लोकांच्या पांयां पडपाक येयलो हांगासर. आनी आमचे लोक कितें दयावान, आमचे लोकांक मरे काकूळ चोमती येता. कितें रे, आमचे सारके भावार्थी लोक रे आमचे. तांकां मरे तेजेर दया येयली. कितें, आनी दया येयली आनी ताका एक्सेप्ट केलो. मागीर पडलो, मागीर मोडलो, धडलो, सगळे सरकशी केले. आनी आतां तेणी सारकी आपली हें दाखयली रे, अवकात दाखयली रे, लायकीचोच न्हू त्या खुर्चेर बसपाचो, कळ्ळें तुका. सो तूं तुजी आतां इंटरव्यू घेताना तुजे कडेन तो आतां फटींग उलयलो. कितें रे, पयर सुद्दां एक प्रकार घडला, रिपोर्टर सर, पयर एक प्रकार घडला. मायकाचेर मरे देवांची नांवां घेवंक सोदतालो, कळ्ळें तुका. म्हटल्यार कितें, आमी घेता खबर आहा तशी नांवां घेवंक सोदतालो जागेकारांची. मायकूच बंद पडलो. मायकूच बंद पडलो. पयर वास्को देवळान थंयसर सप्तकाक लायटूच गेली. हो फुडें थंयसर हें करता येन्ना, कितें बेश्टोच तकली फुडें काडटलो असो. तर सीएम तिकली लावंक सोदता न्हू, तेन्ना फुडें काडटलो तकली अशी करून. तेणी सीएमान कडल्यान दुसऱ्याकूच तिकली लायली. सो भाई, तुका एक सांगता, जेन्ना मरे अशे कोण बरे रिपोर्टर, फामाद रिपोर्टर टी व्ही चॅनलांचे बीन येतात न्हू, तेन्ना पयलीं मरे स्टडी इम्पॉर्टंट, कळ्ळें तुका. आमच्या जागेकारांची नांवां स्टडी कर. हांगा देवस्कीचे जागे आहा ते स्टडी कर, कळ्ळें तुका. बीच खंय आसा, गार्डन खंय आसा, कितें आनी बाकीचे हे खंय आहा, ते सगळे स्टडी कर. आनी मागीरूच मरे इंटरव्यू दी भाई, कळ्ळें तुका. जावचें ना भाई तुजे कडेन, तूं डिस्टर्ब आसा सारको. मनान तुज्या भंय आसा. आनी तूं जेन्ना उलयता न्हू, तेन्ना म्हाजेच विचार तुज्या तकलेन आसता, म्हाजेच विचार. हो पाड पडलेलो आयकात काय म्हाका आनी म्हाजेर कितें उलयत काय म्हणून. तूं पयल्या फावटी म्हाका सांपाडटा. बामणावाडी बीच न्हू भाई ती, बामणावाडी बीच न्हू ती, जॅपनीज गार्डन बीच ती भाई, जॅपनीज गार्डन. स्वताच्या कॉन्स्टिट्युन्सींतल्या भाईकूच खबर ना खंय कितें आहा आनी कितें आहा तें. लोकांक तरी वळखता मरे, बोगद्यावयल्या लोकांक वळखता मरे, लक्ष्मी नारायण देवळाच्या लोकांक वळखता मरे, कोणागेर बिराडाक आहा तो तरी खबर आसा मरे. आं, आहा मरे. ना फक्त बायणा बिची वयले केन्ना पावतले भाई. एकूच जालो भाई, 2च जाले. हाडून दिवं एमपीटी ग्रावंडार हाडून दिवं भाई. नाका, सगळे वांगडा कर आनी हाडून दी. हेंच कर आनी कांय करूं नाका. चल.